नमस्कार. 29 जून 2025 सकाळची 7 वरां जाल्या आणि हांव व्हिडिओ अपलोड कित्या खातीर करता. काल रातचे 28 जून 2025 रातचे 9:15 वरांचेर अमिताक मारपा खातीर रिवण पंचायत क्षेत्रात तिमलो मायन्स आसा तिसरे फावटी अमिताक मारपा खातीर राती घात घेवपा खातीर कोण तरी आयले. पोलिसांक हांवें कागाळ केली. 112चेर सांगले कोण तरी मारपाक आयल्या. केप्यां पोलीस स्टेशना वयल्यान सांग्या पोलीस स्टेशना वयल्यान गाडी अमिताक घरा कडेन सोडपाक आयली. केवणातली जनता एक कडेन आयली म्हाका आदार दिवपा खातीर. आता व्हिडिओ जेन्ना 29 तारखेर सकाळच्याच टायमार अपलोड करपाचो आसा आनी एक अर्द वरा भितर हांव व्हिडिओ अपलोड करतलो. लोकांक कळपा खातीर समजावपा खातीर की अमिताचेर अशे अटॅक कित्याक करपाक लायता हे. तुम्ही जाणा आसतले की नेत्रावळीच्यान केवणांतल्यान कोळमांतल्यान रिवणा साकून जामावलेच्यान तिळामाळ वतना रस्त्याची हालत कितें जाल्या. 15 दीस पयलीं अमितान एक व्हिडिओ अपलोड केलो. बोवाळ पडलो आणि एक दीस पयलीं 27 तारखेर सकाळच्या अमितान अनेक व्हिडिओ अपलोड करपा खातीर लोकां कडल्यान रस्त्याची बद्दल विचारून घेतले. फोणकुलां दाखयली. जश्यो गाडयो फोणकुलाक पडटा टायर पडटा हे हांवें कॅमेऱ्याचेर हाडले. व्हिडिओ अपलोड जावपाचोच आसा. कोणाक तरी वास लागलो की सत्य परिस्थिती अपलोड जावपाची आसा. 27 तारखेचे केल्ले रिकॉर्डिंग येवचेच आसा लोकांच्या समोर. न्यूज येवपाचोच आसा. पण 28 तारखेक रातच्या अमिताक घात घेवपा खातीर कोण तरी मनीस येता. अमिताची सावधगिरी देवाचो आदार लोकांचे बेसांव ह्या खातीर अमित तिसरी फावटी वाचलो. सो आयज आमी लोकांक कितें सांगता. थोडे म्हणटाले की अमितान तोंड बंद केलें. पयलीं मरे अमित उलोवपाचो बंद जालो कितें तरी पडला आसतलें अशें सांग्यार अफवाई चल्ल्या. कोण करता ह्यो. ज्या मनशाक अमित उलयले नंतर दूख जाता ते एक्सपोज जाता तेच खंय तरी अशे न्यूज नेगेटिव्ह व्हायरल करता. एक सायडीच्यान अमित खरें दाखोवपाक लागलो तांकां सोंसना काळजाक त्रास जाता आनी अटॅक करपाक ते मनशाक धाडटा. सप्टेंबराच्या 13 तारखेर 1 वर्स जावपाक आयलें. अमिताचेर अटॅक जालो. 4 मनशाक धरले. चवथो 5वो मनीस प्रज्योत गांवकर म्हणे लोकांक कळ्ळें आनी आमी पयलीं म्हणिल्ले पयले दिसाक साकून मारपी भायले आसतले पूण प्लॅन करपी सांग्यावयले आनी प्रज्योत गांवकराचें नांव आमी घेतिल्लें. जी पाळामुळां आसा सांग्यावयली रिंग मास्टरा पर्यंत जी गेल्ली आमी सांगलें. पूण 3 म्हयन्या उपरांत आमी एविडन्स दिवन पोलिसांनी 4 जाणांक धरले आनी लास्ट प्रज्योताक अरेस्ट केलो आनी सांगलें कितें प्रज्योत गांवकर अमिताक मारपाक ह्या कॉन्स्पिरन्सी भितर मेन सूत्रधार. तेच्या उपरांत 4 म्हयन्याच्या नंतर अनेक फावटी गाडी अमिताक मारपाक दिसाच्या 1.5 वरांचेर येता. 1.5 किंवा 2.5 ह्या टायमार हांवें पोलिसांक कागाळ केली. सीसीटीव्ही फुटेज्यो दिल्यो. ब्लॅक कलर गाडी कॅमेऱ्याचेर दिश्टी पडटा. पोलिसांनी इन्क्वायरी कितें केलें देवाक खबर. दुसरो इन्सिडेंट जालो. तिसरी फावटी काल रातचे राती 28 तारखेर अनेक फावटी सेम स्टोरी. अमिताक मारपाक कोण तरी येता. सो हे चल्लां सांग्यार कितें की आमी उलयले की मारप सत्य परिस्थिती लोकांक दाखयली मारप हे समजना आमकां. ह्याच जाग्यार जेन्ना हांव ह्या नेत्रावळीच्या म्हाज्या घरा कडल्यान हो जो व्हिडिओ शूट करता फक्त हांव एक मनशाचे बद्दल एक दुयेंसाचेर उलयल्लो. रातच्या 2.5 वरांचेर पोलीस सोदपा खातीर म्हाका घरा कडेन आयले की अमित जाय. फक्त एक शब्द दुयेंसाचेर. आनी जेन्ना अमिताक मारपाक 3 फावटी हे मनीस प्लॅन केल्ली वता. पयली फावटी सापडल्ले आसा सगळे जाल्यार ही कसली आमची न्याय वेवस्था. हो व्हिडिओ पळयतना तुम्ही जे हांवें शूट केल्ले 27 तारखेर जी रियालिटी हांवें लोकांच्या समोर सांगेकारां समोर हाडपाक ट्राय केल्ली गोंयकारां समोर हाडपाक ट्राय केल्ली. कित्याक अमिताक त्या जाग्यार पयशे मेळटा म्हण न्ही. अमिताक त्या जाग्यार लोकांची काळजी आसा. लोक कशे तरेन त्या फोणकुलांनी पडून आपले डेलीचो
ह्यो वचपाचो जो येरादारी करतालो, कामाक धरा, स्कुलाच्या भुरग्याक धरा, व्हरून पावपाचे, कोण दुयेंस समज बायल वता तिका त्रास जाता, ह्या अमिताचे कॅमेऱ्याचेर हाडपाची ट्राय केल्ली. ह्या खातीर व्हिडिओ अपलोड जावचे पयलीं, लोकांनी पळोवचे पयलीं अमिताचेर घात घेवपाक कोणे तरी प्लॅन केले. सो आमी मागता, हे धोकादायक आसा. आयज हांव उलयता, सत्य दाखयता, 3 फावटी अटॅक करपाक मनीस धाडले. पयली फावटी तरी अटॅक केलोच, देवाच्या आदारान हांव वाचलो. सो हांव मागता जनतेन हो व्हिडिओ पळोवचो आनी अमित कितें उलयता तितूंत सत्य आसा काय ना हें तुमी जाणून घेवचें भावानो आनी भयणीनो. कित्याक आयज न्यूज तुमचे खातीर जे सत्य परिस्थिती समोर हाडप प्रशासनाच्या हे आयज जिवाचेर आयिल्ले आसा. सो हांव मागता हो व्हिडिओ पळया. 27 तारखेचो व्हिडिओ अमितान शूट केलो, लोकांनी उलयले, ती फोणकुलां हांवें कॅमेऱ्याचेर हाडली. 28 तारखेच्या रातचे अमिताक मारपाक मनीस धाडले. कोण करता हे तुमी जाणून घेया. फक्त आमकां दिसता की आयज मनशाचें जे जीवन आसा हे कोणाचे तरी मुठीक आसा. 4 जाणांक धाडले, 5 जाणांक धाडले, मोडात हेका. पूण जो देव आसा, देव सगळे पळयता. ह्याच खातीर देवान तरी 3 फावटी अमिताक वाचयल्ले आसा. तुमचे बेसांव आमचे बरोबर आसा आनी आयज हे तुमकां कळपा खातीर हो व्हिडिओ अपलोड करता. 27 तारखेचो शूट केल्लो व्हिडिओ 28 तारखेर रातच्या अमिताचेर अटॅक करपाक आयिल्ले गुंड कोण ते आमकां खबर ना, कोणे धाडल्यात ते खबर ना, पण लोकांच्या समोर येवचे पयलीं व्हिडिओ कोणे मारपाक धाडले अमिताक. सो आयज सकाळच्या 7 वरांचेर 29 तारखेर हांव एक अपडेट दिता आनी 27 तारखेचो जो शूट केल्लो व्हिडिओ तोय तुमकां हांव दाखयता. पळया हो व्हिडिओ. देव बरें करूं. नमस्कार. आमी आसा जो रस्तो ह्या दिसांनी वचपा खातीर लोकांक त्रास जायना, रस्तो बऱ्यापैकी आसा हो दाखोवपा खातीर आयल्या. कितलो डेव्हलपमेंट सांग्यार चलता उदरगतीच्या नांवान. प्रकाश नायक हो लोकल हांगचो, तेणे आतांच म्हणला की काल हांगा खंय एकटो पडलो, तेजो हात सोल्लो आनी उठलो आनी चालीक लागलो. आतां जेन्ना आमी ह्या जाग्यार आयिल्ले आसा, गाडयो आयल्या आनी फोणकुलांय आमी दाखयतले की कशे तरेन ही फोणकुलां पडल्या आनी आमी विचारतले बीन जी पब्लीक आयली. तुमी तरी डेली वचपी मगो. डेली वचपी तू म्हणून येतले गांवचो न्हू, तू पळोवपा जायना. हे कोमरो मोडोन वयता मरे, कितें रे तुवें? कमरो मोडटा. उदक जर पावस भरत हे फोणकूल दिसना मेन म्हणल्यार. पयर आनी एक भुरगो पडलो उदकान फोणकुलां गाडी मिसळून. मागीर कितें करपा? हात पाय मोडोन घेवपा मरे हातीक. हे कितें पावस बरो अशेंच चलपाचें? सरकारान कितें चल्लो कोण जाणा. आतां तूं उलयता, फाल्यां कोणाचो फोन बीन येवपाक शकता तुका, बाबा कित्याक उलयले काय म्हण. पण आयज म्हणजे खरें उलयलें तुका बाबा. आमी कोणाक गाय मारना, काय करना. तेणे मातशें येवन पळोवचें. आतां करता ते थंय पावल्या, पळोवया हांगा. पण पावसा दिसांनी बुरशीपणां जी केल्ली आसा हे कितली पब्लिकेक त्रास जाता? खूब पब्लिकेक त्रास जाता. तूं तरी मानता? कितली दिश्टी पडना दोळ्यांनी? दिश्टी पडटा. पळय मरे गाडी कशी कशी बुडा पडलेल्या पडली सकल. आतां आसर आसा, पावस पडलो जाल्यार कितें जाता? सांगले मरे पावस पडल्यार फोणकूल दिसना उदकान, पडटा आमी सकल दिसना. थंय पळय देवळा कडेन आयल्यान त्याच्या वलतार त्या स्कुला कडेन थंय सामकें दिसना. आनी हांगा हे पळय पळय ही फोणकुलां तूं पडल्यार दिश्टी पडटा? पडना. लिपूच दिसना उदक भरल्यार. पयर आनी हांव सो मरणकाळ जाला. सामको मरणकाळ जाला. सो आमी गाडयो येताय त्यो दाखयतली लोकांक कशे तरेन गाडयो ह्यो फोणकुलांनी ट्रॅव्हल करपाक लागल्या आनी लोकांचो मरणकाळ जाला. हो पळया ट्रक आनी हे पळया फोणकूल. ह्याच जाग्यार समज 2 व्हिलर गेली जाल्यार कितें जातलें ह्या आनी तुमकां सांगपाक नाका. हे पळय आनी एक मोटरसायकल त्या फोणकुलांतल्यान वता. ही पळया परिस्थिती. आनी ही परिस्थिती आयज अशी जाल्या की कोण उडतलो, कोण मोडटलो आनी कोण मोडटलो, कोण उठून वतलो, कोण हॉस्पिटलाक पावतलो हे कांयच कळचे ना. खरी खबर मगो ही? काय कळपाना रे बाबा, काय कळपाचें ना. सो आयज रस्त्यान वचप. लोक रे सायडी गाडी कित्याक घेवपा भिता? गाडी मुमरान उडत ना, पयर उरली ती गाडी. मुरान उरली नंतर तोय खर्च क्रेन हाडून काडप. काय बी तोय उरला आनी एवढे आमी गेली. थंयच उरलो. भिवनच तेवढे गाडी घेयना. खंयचो कितें म्हणटा ह्या जाग्यार? हांगा गिरणी कडेन जेवूळ गिरणी कडेन म्हणटा. हांगा गिरणी कडेन
रस्त्याची हालत हय. बेकार. सकय. सो आता आमी येवया. आमी कॅमेरा लायतले हांगा आनी आमी मातशे जमणीर बसतले. प्रकाश मातशे यो रे बाबा हांगा लोकांक सारकें दाखोवया. हो आमचो प्रकाश तेणे आतांच सांगला आमकां काल एकटो पडलो हात हे सगळे सोल्ले उठलो आनी तो चालीक लागलो. कपडे बिपडी सगळी बुरशे कोणाक सांगतलो रावपी कोण ना हांगा आनी कोणाक सांगली नंतर कामाय जायना. आता आमी एक्झॅक्ट स्पॉटार आयले. हे पळय हे फोंडकूल मातशी प्रकाश बाब बडी घाल बडी घाल. एक बडी हाडला आमी आनी बडी ताका घालपाक लायल्या सारखे मुळांक धर. हे पळय ताणें बडी बुडयल्या आनी तो वयर काडटा. मातशें मुखार घेवन यो मुखार घेवन यो. हे पळय इतली ह्या फोंडकुलाची ह्या जाग्यार जे फोंडकूल आसा ह्या फोंडकुलाची खोलाय पळय इतली बरें आसा. आतां हो टायर समज ह्या जाग्यार ह्या फोंडकुलाक पडलो आनी समज हे पावस पडून हे सगळो रस्तो भरून आसा आनी उदक खंय उदकाक लागून रस्तो दिसना जाल्यार कितें जावपाचें. सो ह्या खातीर आमी विचारतले प्रकाशाक कितें बडी सारकी मापली मरे तुवें. सारकें. हा कितली ती इतली. हे आतां इतलो व्हडलो फोंड मरे हो फोंड. काल तुवें कितें म्हणला कोण पडला हांगा. हा कितें जालें मागीर सोल्लो बस येता ती कांय परिस्थिती. हो टायर एक पडलो आनी फाटलोय टायर पडलो. आता ही बस तोल सांबाळटा. समज 2 व्हिलर समज ह्या फोंडाक पडले जाल्यार कितें जाता आसलें तें आनी सांगपाक नाका. आतां आमी प्रश्न विचारया. हे पळय तुमकांय दाखयता. हे पळय रस्ते आहा बरे बरे. रस्ता हांवें ऑलरेडी सुर्याकांता सांगला. आतां काल दामोर घालपाक गेला कोणी कितें केलें तें म्हाका खबर ना. लोक उलोवपा भिताय पूण हांव भिना भिना हांव मुगे स्वता जोडटा स्वता खाता लोकांगे हायना. सो देव बरें करून एकट्यान तरी डॅरिंग केलें. सो आमी हेच उलोवपाक आयल्या जेन्ना आमी स्वताक जोडटा स्वताक मोडटा भिवप कोणाक हो प्रश्न आमच्याच एक भावान आतां केलो. आतां आमी टॉपिकार येवया. गाडयो येताय त्यो जो त्रास जाताय तो दाखयतलो आनी जो त्रास जाता ज्या गाडयांक त्रास जाता ते सुद्दां आमकां दिसपाक जाय. पळया ही गाडी फोंडकुलाक पडली धडवली कितलो त्रास गाडयेक जाला आसतलो काय हे आमी चिंतना मेंटेनन्साचे. आयज आमी रियलिटी घेवन आयल्या. रियलिटी ही फोंडकुलां पयसल्यान दिसपाक बारीकशी दिसता. आमी बडी घालून दाखयली कितले खोलायेक आसा. आयज आमी ह्या जाग्यार येवन उलोवपाचें कारण इतलें की कोणे तरी पळया मरे ह्या रस्त्याक. आमी पयली सुवातेर खंयचो मायनीचो रस्तो बीन काय हो तिमल्या मायनी वयलो ना रे. धेप्या मायनी वयलो ना. तळ्यांतले बीन काय जे ट्रक ड्रायव्हर ट्रक चलयता ते म्हणटा की मायनी सुद्दां असले रस्ते खंय आसना. आयज हे रस्ते लोक जी येरादारी करता नोकरेक वता भुरग्यां स्कुलाक वता बसी तुमी पळयल्यो कशे तरेन जंप जाता हांगा. ट्रक पळयले 2 व्हिलरूय पळयल्यो. थोडे पडलेय बीन हांगा पडून उठली खंय सोली नंतर गेल्याय बीन. पूण जेन्ना पावस चड पडटलो ही फोंडकुलां जेन्ना भरतली म्हाका दिसना की कोणी पडले नंतर उठून वतलो. अँब्युलन्सूच आपोवपाक पडटली आनी मुखार जावपाचें आसा. थोड्यांनी उलयलें हांगा सायडीच्यान घातली नंतर गाडयो खंय मुंगरल्यो क्रेन हाडपाक पडली. सो आयज प्रश्न होच येता कोण ना आमचो वाली. हे पळोवपी कोण ना. कोणाक आमी निवडून दिल्ली ना काय. पंचायतीचे बद्दल तर आमी उलोवची ना. पंचायतीच्या पंच सरपंचाक उलोवपाक आयज म्हाका दिसता मेळत ना. कित्याक तोंडां बंद केल्या. उलयले जाल्यार कितें जातलें तें तुमकां खबर आसा. सगळे म्हणटा थोडी डॅरिंग करताय बीन. डॅरिंग केलें त्यांच्या वॉर्डांनी कामां जायना ही रियलिटी. आयज आमी ह्या जाग्यार येवन उलोवपाचें कारण इतलेंच कोणे रस्ते पळोवप कोणे. फक्त आमी मतां मारली निवडून हाडले फक्त प्रोग्रामांनी डायस शेअर केले व्हडली व्हडली भाशणां ठोकली. पळय ह्यो गाडयो येता व्हडली व्हडली भाशणां ठोकली नंतर डेव्हलपमेंट जालो. अरे डेली रुटीनाक जे लोक आज ह्या रस्त्यांनी ट्रॅव्हल करता त्यांचे कितें कोण चिंतता होच प्रश्न घेवन आमी आयल्या. मतां मागता तेन्ना वाड्यांनी टोळयो केल्ली वता लोकांक समजावपाक. मतां तुमी ह्याच मनशाक दिया आनी जो हाडला तो सद्याक तेका तरी आनी आख्खो सांगेच भिता कांयच उलोवप ना.
ह्यो टोळयो लोकांक वचून समजायता की माता मारे आमचो जो लिडर आसा कामां करतलो. टोळयोय आयज म्हाका दिसता उलोवपाचें बंद जाल्या आनी जो लिडर आसा रिंग मास्टर आसा तो चाबूक घेवन आसा. उलयले 2000 बंद, नोकरी लागतली ती बंद. समज गव्हर्नमेंट कोणी घराक आवय बापूय आसा पेडण्या उलोवप ना ह्या भिरांतेन सांग्यावयली जनता खंय उलयना. पूण सगळेच अशें आसचें ना. आमकां दाखोवपाकूच जाय पळय गाडयो येता पळय आनी ह्यो गाडयो जेन्ना येता जाल्यार हो त्रास सहन जो करपाक पडटा. ह्या खातीर आयज आमी थोडे प्रश्न घेवन आयल्या. फाटल्या दिसांनी आमी जेरवीस फेर्नांडीसान एक FIR करपा खातीर जी कंप्लेंट बरयली तेजेर खंय FIR जाली. केपेंचे पोलीस आयले, जेरवीस आयलो आनी इन्स्पेक्शन जालें आनी FIR जाली. हे आमी प्रसार माध्यमांतल्यान आयकलें आनी जेरविसाने बरें काम केलें. तेजे पयलीं आमी न्यूज सुद्दां दाखयल्ले की लोकांक कितले त्रास जाता आनी दाखयली नंतर जेरविसान बऱ्यांतले बरें काम केलें. आमी जेरविसाक थँक्यू म्हणटले आमच्या माध्यमांतल्यान. पूण प्रश्न होच येता जी जेरविसान कंप्लेंट लॉन्च केली ती कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR जाली. पोलीस आयले, इन्स्पेक्शन जालें, FIR जाली. आयज हो सांग्यावयले जे कोण लिडर आसा तांकां विचारता, खास करून आमचो आमदार. कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR जाली, सोंपलें काम. हे जे लोक आयज डेली अप डाऊन करता, जे रस्ते ह्या परिस्थितीक जाल्ले आसा कोणे केले? पावस येवपाच्या टायमार रस्ते फोडले कोणे? हे जे प्रश्न आसा, हेजी उत्तरां जी आसा, एक कॉन्ट्रॅक्टराचे FIR केली नंतर सोंपली. अरे डिपार्टमेंट जो आसा PWD डिपार्टमेंट हे पळोवपा खातीर AE JE आसा. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी समज केबलिंग करता अंडरग्राउंडिंग जाल्यार ते पळोवपा AE JE आसा आनी ह्या भागांतलो आमदार आसा. दोळ्यार पट्टी आयल्यो. जे झाडांचे रोपटी वाडटना आमी पयले व्हडली व्हडली भाशणां अर्द वराची कशी झाडां रोवप. अरे ह्या सांग्या भितर झाडां कशी रोवप ह्या आमच्या नागरिकांक सांगपाची गरज ना. हे आमच्या सांगे म्हणल्यार एग्रीकल्चर झोन मरे हो. आमी लोकांक शिकोवपाक जाय झाडां कशी लावप ती आनी अर्द वराची भाशणाक झाडां कशी लावप ही शिकयल्ली वता. आयज उलोवपाक जाय ह्या रस्त्याचें मरण जे जाल्लें आसा लोकांचे. रस्ते जे आयज खड्डेमय जाल्ले आसा, खंयच्या खड्ड्याक कोण पडटलो, केन्ना मरतलो हेची जाण ना कोणाकच. पूण जेन्ना आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जाका लोकांनी विधानसभेक धाडला सांग्यावयले प्रश्न मांडपा खातीर, तो झाडांचेर उलयता, झाडांचेर प्रोग्राम करता. रस्त्याचेर उलय मरे. रस्त्याचेर उलयता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराचेर खंय तो कंप्लेंट करून कोर्टाक गेला. डिपार्टमेंटाचेर उलय, AE JEचेर उलय. उलोवपाक ताकत ना. कारण रिवणायक भाशणाक तो उलयता तेन्ना आमी आयकलें कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर खंय तो कोर्टाक गेला. हांव विचारपाक सोदता आमच्या माननीय आमदाराक, जनतेक ती दाखय मरे मातशी जी कंप्लेंट तुवें लॉन्च केल्या, तूं कोर्टाक गेला जे तूं जनतेक भाशणांनी उलोवन दाखयता, दाखय मरे एक कॉपी जनतेक बाबा ही आपणे कंप्लेंट ही कागाळ कॉन्ट्रॅक्टराचेर केल्या. तिसरो कोण जेरवीस फेर्नांडीस आपल्या ह्या रस्त्या खातीर ताका दिसले की हो रस्तो सारको ना, तो कंप्लेंट फायल करता केप्यां पोलीस स्टेशनार आनी FIR जाता. ती आमचो माननीय आमदार म्हणटा की आपणे FIR करपाक लायली, आपूण कोर्टाक गेलो. अरे तूं आमदार, जनतेन कितें करता तुका नाका. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ह्या नात्यान तुवें कितें केलें तें सांग लोकांक. सो आमी मागता. काल भाशणाक तुवें आनेक म्हणलें 4 म्हयन्या उपरांत खंय तूं दामोर घालून दिता. अरे रस्ते जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेन्ना केबलिंगाचो कॉन्ट्रॅक्टराक दिता तेन्ना हमी भरलेली आसा. फोडली नंतर दामोर येतलोच. त्या खातीर डांबरीकरण जातलेंच ते तुवें आनी करपाची गरज ना. जेन्ना रस्ते पाड जाता PWD जे आसा तांकां रस्त्याक दामोर घालपाकच जाय. ते तुवें आनी करपाक नाका. तुवें करपाचें जाल्यार आतां करून दाखय मरे. ह्या टायमार दामोर घालून दाखय.
तुम्ही सदा आवाज येता आसतलो हय आतां पडटा हांगा लोक कोण पडला बिळला हे दिसा काल एकटो पडला पडलो हय खंय पडलो हे पळय खंयच्या जाग्यार हे पळय ह्या जाग्यार मागीर कितें जालें तेगे हात बी सोडला चल्लो सो कितें कोणी सांगना रस्तो मातशे फातर बितर घाला म्हणना कोण सांगता हांगा सांगपा कोण हा सांगपा कोण आनी कोण ना कोण दादलो मनीस आसलो काय बायल मनीस दादलो मनीस मागीर कितें केलो तो गेलो उठून मागीर उठून गेलो म्हणल्यार पडप उठप बसप हें चालू चालू आहा लोकांचो त्रास सहन करपाक पडटा लोक ज्या ह्या जाग्यार पडटा सोलता हेजे कितें गाडयो सायडीच्यान घातली नंतर ज्यो मुंगराता तेजे कितें ह्या जाग्यार समज गाडी गेल्यो जाल्यार भितर वचपाच्यो ह्याच परिस्थितीक जेन्ना आमी आयज हो अपडेट घेवन आयिल्ले आसा लोक हांसता वता दाखयता कितें रे बाबा अमित पूण उलोवपाक तयार ना कित्याक चाबूक जे आसा चाबूक त्या मनशाक टार्गेट करपा खातीर सोदले वता तो कोण उलयता तो ताका टार्गेट केल्लो वता ह्या खातीर सांग्यावयली जनता उलोवपाक तयार ना सांग्यावयली जनता भितरी बीन न्ही पूण आयज कितें जाला कोणाक जाय ह्या भानगडीक पडपाक सद्याक रोजगार ना सद्याक लोकांची परिस्थिती अशी बिकट आसा ह्या मजगतीकच समज एफआयआर जाली पेडण्या मारलो अशा परिस्थितीक सांग्यावयली जनता मातशी पाशास काडून आसा आयज आमी जो विशय घेतला आमचे माननीय आमदार सुभाष फळदेसायक हो प्रश्न आसा आयज आमी तुजे बद्दल नेगेटिव्ह काय उलयले ना जे फॅक्ट रस्त्यांनी दिसता त्या हेजेर आमी प्रश्न केला तूं भाशणांनी खंयच्या गांवांतल्यो काणयो सांगता की मीठ हाडलें कितें घातलें दूध सोदपाक गेले ते काणयो आयच्या ह्या सत्य परिस्थिती कडेन जेन्ना आमी पळयतले ही रियलिटी पळयतल्यो ह्यो काणयो आयचो वापर ना तूं जशें सगळ्याक सांगता की दूध हाडलें तितूंत कोणे तरी मीठ घातलें हो रस्तो पळय मरे सगळे फोणकूल पडलेले आसा आयज जाय खडी घालपाची खडी घालून तितूंत सिमीट घालून पॅचअप करपाचें हें सांग गांवच्या लोकांक की तुमी एक कडेन येया आनी आमी सगळ्यांनी करया ते उलयता ते फक्त सत्य उलयता आनी उलयता तेन्ना अशे प्रश्न लोकांचे उलयता आनी उलयले नंतर आमच्या रिंग मास्टराक त्या काळजाक लागता आनी ह्या खातीर डिपार्टमेंटाचेर जे पोलीस डिपार्टमेंटाचेर ताण येता आनी आमचेर एफआयआर जाता एफआयआर जाल्या नंतर पोलीस रातच्या राती अमिताक धरपाक येता उयपा सांगेम फोरमाचेर पळयत रावया उयपा सांगेम हो न्यूज चॅनल तुमकां सदांच खऱ्यो खबऱ्यो मेळटल्यो ह्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा की तुमी सदांच आमचे बरोबर आसा ही रियलिटी आमी दाखयल्ली आसा पावसाक सुरवात जाल्ली आसा आमी भित्ता ह्या खातीर आमी कॅमेरा बंद करता आनी जे मुखाल्लें कितें जावपाचें आसा देवाचेर सोडया ह्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा नमस्कार.